आमी प्रतापनगर धारबंदोण आसा, जे जाग्यार सकाळ फुडें आयज जे प्रतापनगराचें जंगल जें आसा काजूचें, तेका आयज थंय एक बॉडी मृत्यूदेह दिश्टी पडलो आनी कोणी तरी पुलिसांक फोन केलो आउटपोस्टार आनी थंयच्यान मागीर पी I फोंड्या गेलो आनी पी I आपली टीम घेवन हांगा आयलो. पयल्यार खरेंच थंय एक बायलेची मारून उडयल्ली मृत्यूदेह आसा. जेन्ना इन्वेस्टिगेट केलें की हांगा सगळें रानांक तेंच्यांनी भोंवपाक पळयलें की एविडन्स कितें मेळटा जाल्यार, पूण मेळना. पूण अशें आयकता की तेका बेंगलोरच्यान येतना एक रेल्वेची तिकेट तांकां सांपडल्या, पूण खरें कितें आसा तेका तेंचे कडेन ती तिकेट आसा आनी ते तेज्या आदारार आतां सद्या हांगा इन्वेस्टिगेट चालू आसा आनी आतां हांगा फॉरेन्सीक टीम पावल्ली आसा. S P on the way आसा आनी हांगा डि वाय एस पी आशिल्लो सकाळच्यान आनी कुळेचो पोलीस निरिक्षक राघोबा कामत आनी हांगा पी आयचो फोंडा पी I Vijaynath Kolekar हे सगळे हांगा स्पॉटार आसा. जेन्ना आमी हे संदर्भात डि वाय एस पी जाल्यार डि वाय एस पी पावलो. सद्या इन्वेस्टिगेट चालू आसा, सद्या अजून मेरेन तर कांय मेळना. हेजी आमी चवकशी करता आनी कितें तें तुमकां मागीर सांगता अशें सांगलें आसा. आनी सद्या आमी धारबंदोडे सद्याक तपास चालू, फॉरेन्सीक टीम आपली काम करता. गोमंतक टीव्ही खातीर उजगांव धारबंदोडचे एकनाथ खेडेकर.